नमस्कार तुमकां सगळ्यांक दिवाळेची परबीं पळोवया प्रायम खबरो। गोंयकार मनयतात दिवाळी, नरकासुराक लासून आकाशदिवे चडयले, घरदारांनी पणट्यांचो उजवाड आनी रांगोळ्यो, तरेतरेचे फोव काट्टां फोडलीं, दिवे दाखयले, पळयात दिवाळी। IRB जवानाच्या वरिष्ठतायेचे वळेरेंत गुड्डल असामा, प्रुडंटाच्या हाताक लागले लिस्ट, SP विश्राम बोरकाराचो पराक्रम, मनात येतात तशी घाली नावां, क्रम सांबाळनासतना मदीं घुसयले कॉन्स्टेबल। नॅशनल पावर ग्रिडाची 400 kV लायन फेल जाल्ल्यान उत्तर गोंय उरले 2 वरां काळखांत। लक्ष्मी पुजना पयलीं लायट आयिल्ल्यान लोकांक सूर। वेळेची मर्यादा पाळिना म्हूण वास्को पुलिसांनी कवळी नरकासूर सट। 10 गटांक वच्चे पडले नरकासूर घेवन घरा, गोंयभर नरकासुरांचो धुंवर। खेळा मळार 5 वर्सांचो भुरगो फेन्सिंग प्रशिक्षण घेवंक शकता। NIS फेन्सिंग कोच मोहित अश्विनीचे मत, गोंयचे शिक्षकांनी फेन्सिंगाक दिल्ल्या प्रतिसादाचेर समाधान। खबरो विस्तारान। गोंयकारूय दिवाळेक पेटल्यात। रातभर नरकासुराक नाचोवन फातोडेर लासले उपरांत घराघरांनी आकाशदिवे चडले। कृष्णान नरकासुराचे केल्ल्या वधाचो उत्सव मंगळारा फातोडेर अभ्यंग स्नाना उपरांत कारीट उश्टावन घरांतल्या जाणटे नेणट्यांक दिवे दाखोवन सुरू जालो। घरदारांनी पणट्याचो उजवाड आनी तरेतरेच्यो रांगोळ्यो दिसतात। गोंयकाराची दिवाळी म्हणल्यार तरेतरेची गोडशी आनी फोव। व्हडली दिवाळी मेरेन हो उत्सव चलतलो। पळयात गोंयकारांचो दिव्यांचो उत्सव। आभारी आता तसेच श्रीनिवास जेंपे यांनी
गोंयच्या पहिल्या भारतीय रिझर्व्ह बटालियनांतल्या शिपायांचे वरिश्ठतायेचे वळेरी वरिश्ठांनी हस्तक्षेप करून बदलल्या ही गजाल आतां उक्ताडार आयल्या. कॉन्स्टेबलांक वरिश्ठतायेचे रँकिंग दितना गुड्डल असावा केल्यान हे प्रुडंटाच्या हाताक लागिल्ले वळेरेंतल्यान स्पश्ट जाता. आनी हो सगळो गोंधळ करपी अधिकारी म्हणल्यार पुलीस अधीक्षक विश्राम बोरकार. पुलीस खात्यांतले विश्राम बोरकारा सारखे वरिश्ठ अधिकारी कशे तरेन नेम मोडून कांय जाणांचेर फावोर करतात ताची ही देख. 2006 वर्सा गोंयचो पयलो इंडियन रिझर्व्ह बॅटेलियन फोर्स स्थापन केल्लो. तातूंत 620 आर्म्ड पुलीस आशिल्ले. तांकां 6 कंपन्यांनी वांटून घाल्ले. 6 वर्सांनी आतां IRBन 555 आर्म्ड शिपायांची तात्पुरती वरिश्ठतायेची वळेरी घोशीत केल्या. वरिश्ठताये खातीर प्रक्रिया: पयल्या बक्कल नंबराक सगळ्यात पयली प्राधान्य, ST आनी OBC कॉन्स्टेबलांक चड प्राधान्य. प्रुडंटा कडेन ह्या वळेरीची एक कॉपी आसा. पळयात ही वळेरी. नंबर 3 मेरेन योग्य प्रक्रिया वापरल्या, मात सिरियल नंबर 4चेर चौथ्या बक्कल नंबराचे कॉन्स्टेबला बदला बक्कल नंबर 514 कॉन्स्टेबलाक घाला. हाचें कारण कितें? अजापाची गजाल म्हळ्यार असो गोंधळ पुराय वळेरेन घाला. बक्कल नंबराची वळेरी चुकोवन कांय उमेदवारांचें नांव मदीं घुसयलां. आनी हे सगळे करपी अधिकारी म्हणल्यार पुलीस अधीक्षक विश्राम बोरकार. प्रुडंटाचो रिपोर्टर महेश गाडीन जेन्ना बोरकाराक ह्या प्रकाराचेर स्पश्टीकरण मागपा खातीर संपर्क साधलो तेन्ना तो आमच्या रिपोर्टराचेर बेजारलो, पिकार जालो. आमच्या रिपोर्टराक ताणें शिटकायलो. तो कितें उलयलो तें पळयात. तूं कोण? तूं हे विचारपी कोण? हांवें तुका हें सगळें सांगूंक जायना. हांवें सगळे प्रक्रियेचें पालन केलां. प्रशासनान हो निर्णय घेतला. तूं हे प्रकरणान ओगीच तकली घालूं नाका. ह्या वळेरीक लागून पुलीस खात्याचेर आनीक कांय प्रस्न उप्रासल्यात. 620 कॉन्स्टेबलांच्या पयल्या बॅचींतल्यान वरिश्ठतायेच्या वळेरेंत फक्त 555 नांवां कित्याक? उरिल्ल्या कॉन्स्टेबलांचें कितें? तांची नांवां कित्याक घालूंक ना? वळेरेंत बक्कल नंबरा प्रमाण वरिश्ठताय कित्याक दिवंक ना? ह्या मुद्द्याचेर प्रस्न केलो तेन्ना विश्राम बोरकार बेजार कित्याक जालो? प्रक्रियेचें उल्लंघन करून बोरकाराच्या आवडट्या उमेदवाराक फावोर करपाचो हो एक यत्न काय कितें? 6 वर्सां काम केल्या उपरांतय IRBचे कॉन्स्टेबलांक अजून सर्विसेन कायम करूंक ना. तांची फायल गृह खात्या कडेन प्रलंबीत आसा. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान मंत्रालयाचो ताबो घेवनय ह्या सारकिलो गोंधळ चालूच आसा अशें हाचे वयल्यान तरी दिसता. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी. कोल्हापूर नॅशनल पॉवर ग्रिडाची 400 kVची लायन हाय वोल्टेजीक लागून फेल जाल्ल्यान दिवाळेचे सांजे उत्तर गोंय सुमार 2 वरां काळखांत उरलें. नशीब बरें म्हूण लक्ष्मी पुजनाचे पयलीं लायट आयली. कांय जाणांनी मात वाट पळोवन पळोवन काळखांतच लक्ष्मी पुजन केलें. इतलो वेळ लायट गेल्ल्यान दिवचल, सत्तरी, पेडणे आनी बार्देश ह्या 4य वाठारांत बुधवारा मर्यादीत उदक सुट्टलें. लोकांनी हाची नोंद घेवची अशें PWDन म्हणलां. प्रत्येक खेपाक जेन्ना रिलिजियस हे आसता तेन्ना सगळी इंडस्ट्री बंद आसता. त्यामुळे दे हॅव टू मॉनिटर द सिच्युएशन. नाजाल्यार दर खेपे दसऱ्याकूय जालें, आतां दिवाळेकूय जालें, ओवर वोल्टेज ट्रीप तो कोल्हापुराक. इट डजंट लूक गूड न्ही. दिवाळे दिसा लायट ना. हें हांव उलयलां हांचे कडेन की फुडल्या तें कितें जाता म्हाका दिसता तांचो लोड डिस्पॅच बी कंट्रोल सेंटर आसता, थंयचे लोक लिवेर वतात. दे हॅव टू पुट समवन ऑन द जॉब. हांव मॉनिटर करूंक लायलां हांकां. फुडल्या पाक हांव आय विल सी दॅट सिनियर पर्सन रिमेन्स ते. कारण सादें आयज सुद्दां गोंयांत सगळी फॅक्टऱ्यो बंद आहा. त्यामुळे गोंयचो डिमांड लेस दॅन 100 मेगावॉट आहा. त्यामुळे लायट चड येता पळय त्यामुळे वोल्टेज वाडटा. दॅट इज अ प्रॉब्लेम. तो रेगुलर प्रॉब्लेम न्ही. तो एनी रिलिजियस हाका जातात ते. दिवाळी, दसरो, गुढीपाडवा हे जातलेच ते. दे हॅव टू रेगुलेट इट बेटर. उलयलां हांव तांचे कडेन. वास्तवीक आज लक्ष्मी पूजन लोकांचो मातसो विरोध जालो आसतलो. असोच विरोध दसऱ्या दिसा पण जाल्लो. पण तरी सरकारान प्रयत्न करून वीज पुरवण व्यवस्थीत केली तेन्नाय आणि आतांय बेगिनातल्या बेगीन वीज पुरवण जातली. कोल्हापूरच्यान जी ताची ट्रीप जाली कोलार लागसर 400 किलोवॅट जो पॉवर जो प्लांटचेर लायन येता त्यातून थोडीशी ट्रीप जाली. घेऊ एक विसव.